मडगांवचे फुडारी भौशीक कामांचे फकत नाल फोडटात. कातली कोण खाता आनी उदक खंय जिरता तें कळना. कित्याक तर उदरगत म्हणटात ती खंय दिश्टीच पडना. मडगांव शॅडो कावन्सिलाचो हो आरोप. अर्दकुटी कामां करपी कंत्राटदाराचें बील फारीक करचें न्हय, अशेंय ते मागतात. मडगांवची भौशीक कामां घेवन पीडब्ल्यूडी, डब्ल्यूआरडी, जीसुडा, जीएसआयडीचें काम करपाचे पद्दतीचेर फोग काडला. दिगंबर कामतीन 15 कोटींच्या तीन कामांचे नाल फोडले, पूण खंयचें खातें खंय आनी कसलें काम करता तें सांगपी म्हायती तकटे कंपल्सरी आसुनूय खंयच उबे केल्ले नात. आयकात सावियो कुतिनो. लायफ उरना आनी त्या खातीर रोड पेड्ड्यार जाता. सो आमी डिमांड करता की पीडब्ल्यूडी मिनिस्टर जो आसा बाब निलेश काब्राल हांणी हाजेर सोद घेवची की हे दोन लेयर जे सपोज स्पेसिफाय केल्ले आसा, दोन लेयरान हॉटमिक्स घालचे म्हणून, जाल्यार ते दोन लेयर घातले शिवाय कॉन्ट्रॅक्टराक बील फारीक करपाक जाय. कित्याक नाजाल्यार हे घालून, दोन कोट घालून सपोज म्हणटून तो लायफ रोकडोच पेड्ड्यार जाता, जाल्यार मागीर ते घालून कितें उपयोग? आमची कोलमोराडा आसा, आमी फेब्रुवारी 2020यान फर्स्ट कोट घातिल्लो. आतां कितलेशे पावस गेले, थोड्या रोडाक अजून पासून सेकंड कोट पडना. तो टेंडर क्लोज केलाय जाल्यार कोणा खबर ना. सो हे भशेन चलता. टेंडर जेन्ना जाता, पब्लीश जाता, जाल्यार कितें आसता, to provide hot mix carpet at various places in Margao constituency, to provide to construct drains various places at various places in Margao constituency, to provide RCC slabs over drains, over existing drains at various places in Margao constituency. हे various places in Margao constituency tender काय समजना आमकां. जेन्ना आमी कन्सर्न सेक्शना विचारता, त्या टायमार ते सांगता आमकां, ना, आमचे कडेन प्लॅन आसा. एक आरटीआय अंडर आमी प्लॅन सुद्दां घेतलो आनी प्लॅनाचे जे खंय खंय मार्क केल्ले आसत आहले, तर ते रोड टच सुद्दां करूं ना हे हॉटमिक्सा अंडर. सो हे प्लॅन आसता तशें फक्त पेपराचेर. रोड्स, ड्रेन्स आनीक हे हॉटमिक्स जे आसा वा स्लॅब्स प्रोवायड करपा आसा, ते डिविजन सिक्सा आसता पीडब्ल्यूडीचे. आनी जे नालाज हे कन्स्ट्रक्ट नाला कन्स्ट्रक्शनाचे आसा, ती डब्ल्यूआरडी डिविजन 3 हाज्या अंडर येता. तेच भाशेन इवन जीएसआयडीसी काम करतात मडगांव भितर, जी सुडाय बी काम करतात, पूण खंयच तुमकां हें मेळना, बोर्ड मेळना घातिल्लो. सो बोर्ड मेळना, त्या कारणान खंयचें काम खंयचे टेंडरा अंडर जाता तें कांय समजना. परत परत हॉटमिक्स कार्पेट घातिल्ल्यान कोंबा वाठारांतले रस्ते उंच जाल्यात. रस्ते उंच आनी घरां सकयल जाल्ल्यान पावसांत घरांनी उदक रिगता. ॲडव्होकेट स्नेहल ओंकारान सांगलें. पण जे लेवल आसता रस्त्याचे, डांबरी हे घालतात ते, ते घराच्या उंच जाता. लेवल मेंटेन करपाचें, लेवल ते इवन ताजेर लक्ष दिवपाची गरज आसा की कित्याक लागून की ह्या बाकीच्या सिजनांनी व्हडलोसो फरक जायना, पूण जेन्ना पावसाचे दीस आसा तेन्ना ड्रेनेज थंय उदक भरून तुंबपाची शक्यता आसा आनी अशें जाताय बी. सो हाजो खूब सिटीजन्सांक किंवा थंय रावतल्या लोकांक पसून हाजो खूब त्रास जाता. सो हाजेर लक्ष दिवपाची गरज आसा. गोवा 365 खातीर संदीप तुयेकार आनी संगीता ओली.